बापाचे आणि पुताचे आणि आत्मेचे नावी आमेन. ये पवित्र आत्म्या रोचणारा आणि कृपेची बांधारा बोरी खालसा तुझी रोचना ये कोरमका तुझी टेंपला. धाड तुझ्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आणि संसाराचे रूप वस्तू नवें करतलोय. प्रार्थया देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं भावाची काळजां आनी मनां उजवाडायली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. ते आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाचे आत्म्याची बुजवण सदांच बगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं आमेन. आमीन. पातकी देवाच्या मुखार जातना खालती कायेन देवाचे बक्षणे आमी मागुया. म्हज्या देवा हांव तुका सत म्हणटा, हांव तुजे पातकी येता. सगळे वस्तू परस हांव तुजो मोग करता. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान तूं सर बरो दैव देखून हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करता आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराध्यांची काळजांत हांव दूख धरता. म्हज्या पातक्याची कापूट कर. आमेन. बाप साहेबाच्या येवजणे पासत मागुया. कितें भशेन आमचे फॅमिली पासत, आमचे कुटुंबा पासत देवान तांकां आशिर्वाद आनी देवाची कृपा ताका सदांच फावो जावंक. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवूं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. देवान बरे कृपेन बदलले सुरवेस्फोट जेता ऐसा स्टेमोदे सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. विस्वासान देवाक आमी उलो सायबिणीक आमी उलो मागता. तुजे आश्रकाल आमी रिकताव. भाग्यवंती देबाई देवाची बेफरवा खोरी नाकाय आमच्या मागण्याची आमच्या गरजांनी पूण निवार आमकां सर्वय बेगिनांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती अंकवरी. सासवड आदाराची माये तुजे नांवच घेतल्यार आमची काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमी सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमी केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड टाळण्यांनी. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हांव पातक्यान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगी वटूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पातक्याची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बोळान वावरूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बोलोवण्यांक खटे इश्टांक पॉजिटीव पुस्तकांक चलचित्रांक आमी धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सबार फावटीन भक्तीपणान कुंभसराचो कुंभयांचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या बेसाचे कायदे पाळूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. कुश्टा उपरांतामध्ये संस्कृतिकायेन देवाचे कुशेर राजी जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखींत दुर्बलकायेंत आनी आकांतांत मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक आमी दिसान दीस पातिना रावना जावूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी चाकरी करूंक आनी तुजो आसल आलाशिरो मागूंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुज्या आदार मागचे वाटेर पावोंक. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. मोर लागीं पावतूच हांव सासणांक भितर सरता ती घडयेर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान हांवें निमाणा संस्कार सोडी पर्यान मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग सासवड आदाराची माये. क्रिस्तान बासायलें ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थया पूत बंदुदारा आनी काकुत्सरा देवा जाणे मनशे कोणाक आज देवचे पासत निर्मय आंकवार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची तुका प्रार्थना तिचे मागणे वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावूंक आनी करूंक तिची सेवा निर्मळ काळजान
तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमेन. थोडी आर्गां आनी आंगोण्यो पोरगोडटा. आर्गां एका मनशाक जे आपल्या पोटाची पिड्यांतली सुटका मेळ्ळी म्हूण, एका कुटुंबाक भलायकेंत तांकां सांबाळली म्हूण, दुसरे कुटुंबाक फावो ते आशिर्वाद देवाक तांकां फावो केलो म्हूण, एका काजरी जिवितांत देवाचे जायते उपकार जाले देवान दिले म्हूण, दुसऱ्या मनशाक सगळे तेजे ब्लड आनी एक्सरे रिपोर्ट नॉर्मल जाले म्हूण, दुसऱ्या एका मनशाक ताका मनाची आत्म्याची सोंसणीकाय मेळ्ळी म्हूण, एका मनशाक एक विजवीत जाले भशेन मरणांतलो देवान ताका सांबाळलो म्हूण हॉस्पिटलांत गोवर आसतना. तेच बरोबर आमची आर्गां देवाक आमी भेटुया. केरी भशेन हे पिड्यांतली देवान आजून आमकां सांबाळल्यात. तेच मागुया देवान हेच बरे भलायकेंत हे फुडें आमकां सांबाळूंक. तेच फुडें एका फामिलीक 23 वर्सां जाले उपरांत आजून देवान तांकां भुरगें फावो केलें ना. दुसऱ्या मनशाक जाका पोटाची त्रास पडल्या, दुसऱ्या एकाक जाता आसा बेर्टिगो, डायबिटीज आनी थायरॉयड, एका मनशाक जी तकलेची पिडा आसा. खेरीज भशेन मागता देवान वॅक्सीन बेगीन आमकां मेळच्याक हेर व्हायरस पिड्याचेर जोयत व्हरूंक. एका 7 वर्साच्या भुरग्याक जाका कॅन्सर लागला आनी ताचें ऑपरेशन जातलें. एका मनशाक पुरें काम आनी रावपाची परमीट मेळूंक. एका फामिलीक बरो सांगाती मेळ्ळ्या पुरो म्हूण. एका मनशाक जो ताका डिप्रेशन, तकलेचे त्रास पडटात म्हूण. हे सगळे पासत आमी मागता. आनी तेच पयलीं जोण एकल्यान जें मागलां मागूंक तांचे पासत देवान सायबरीचे बोजतीन ती आमकां फावो करच्याक. आतां रोबेताच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. सासवट आदाराची माये, पळय म्हाका एकली बारग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगळो म्हजो विश्वास. एका बुद्दीचे माये सुरसुरे कर मुजे. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचालेली आशा आनी बरवाशा पातक्यांच्या. जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजी हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक, ज्यो जी येता आनी आपल्याकूच भेटवता तुका तुजो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी अर्गान देवा दितां. दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुतीन हो विश्वास तुजे थंय खात्री. जशें हांव सत म्हणटा म्हज्या सासणाच्या साळसांवाची. खोटा जायते पावटी आदीं निर्भाग्य जावंक पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणून तुजे मजतीन हांवें जैत व्हरतलो म्हूण. हांव जाणून तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन. पूण भियेतां पातकांच्या ताळ्यान तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर व्हरता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रार्थना मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणें कोण भाशण आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदी करूंक एमकोणाच्या चपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. निमान बरये कृपेन बोदलेले सोर्वेस्पोत थंय आसा स्त्रिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. निमान बरये कृपेन बोदलेले सोर्वेस्पोत थंय आसा स्त्रिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. निमान बरये कृपेन बोदलेले सोर्वेस्पोत थंय आसा स्त्रिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन.
भाग्यवंती मोरये आदार दी उदुस्ताक संपडलेल्यांक मजत कर असो काळजांच्या माग भरचेपासून जाशरातीन देवाच्या मुनेरांची विनोद कर सगळ्या देवाक भेटवलेल्या स्त्रियां पासत फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो शासनाचो आलाशिरो तुका केले आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गरजांत आनी दुखी कोंतीनी प्रार्थुया सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजेपांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता हांव तुजे लागीं आमकां फावो जावं तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोड तुजे सोडवणीचो तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. मोघाळमाय माग मोज पासन स्वर्गाने तुझे पयस पण करता मोडकर वड्यान जिनेन खरखस दर्यान ओ आगवार माय उसरो नारदां पोरजोला मोयमेच्या सांबाळ बुजोय तो बाळाल्या गोडव्या मोगान तुझ्या मोगाळ माय माग मोज पासन जतनाय थांबोय नाका सोर्गीन सासणांक तुज मोग आनी अनाथ फावसो म्हाका. मोगाळ भाव भयणीनो देवाचे काकुतीन हे सायबिणीचें नवें फेस्त बरें गेलें जो तरी गोजेक आमी पावूंक नात तरी आसतना ऑनलायन टीव्हीचेर मोबायल पळोवन सगल्यांक खोशी जाली न्हूच आमचे लागीं आसतल्यांक पण भायर गांवांत रावतल्यांक पयसुल्या गांवांत रावतल्यांक सगल्यांक हे नव्यान फेस्त मेळ्ळें आनी खरीच विशय व्हरता तो ह्या नोवेनाचो फेस्ताचो की आमचें जिवीत आमी नवसरूंक अदीक बरें करूंक अदीक भागवून करूंक देवाचो मोग आनी पेलाचो मोग आमच्या काळजांनी वाडोवंक आनी त्या पासत उगडास करूंक पवित्र सोबा कितें आमकां शिकयता आमच्या सायबिणी वरवीं न्हय आमी तिका तेचे सो वचूंक मागूंक पूण तिच्या आदारान आमी जेजूशी पावूंक देव व्हरता आमचो शेवट आमच्या जिविताचो आनी ते पासून आमचो बाबार्थ गोठ करूंक हो रस्तो दवरूंक सायबीण लागीं मागूंक जाय मोरये तुजे वरवीं देवाशी पावूंक आमकां उजवाड दी गोठाय दी आनी हे भशेन करूंक मोग देवाचो आनी त्याच बरोबर मोग एकामेकाचो पण गोठता आमच्या जिवितांत केन्ना आडकोळ आमकां पडटात दुबाव येतात आनी एक आडकोळ जे आमी आयकलां केन्ना जोडे मनीस म्हणटात सायबिणीक कित्याक मान दिवंक जाय आमी तुमी ह्या नोवेनांत तिका एक देवी करतात सायबीण एक देवी न्हय ती आमचे भशेन एक खालती मनीस पूण जेन्ना तिणें देवाच्या उतराक पाळ दिलो आपल्या आख्खें जिवीत देवाचे कायद्या प्रमाण चलयलें तिका आमी म्हणटा ती खरीपूण भाग्यवंत व्हरताय आनी तिका देवान वेंचून काडली जावंक जेजूची माय आनी तेन्ना जेजू व्हरता देव तिका आमी म्हणटा ती व्हरता देवाची माय आनी जेजून दिली तिका आमकां कालबार दोंगरार जावंक आमची माय आमचे ओत्मीक माय तिका आमी सांबाळ म्हणटा आनी मागुया तिचे लागीं फकत उगडास करूंक सायबीण माय आमकां वर बेगीन बेगीन देवा सोयशी तो आमचो शेवट आमच्या जिविताचो दुसरी एक आडकोळ जी आमकां सांबाळटा वो तो जेन्ना थोडे मनीस म्हणटात मुरी एक मान दिवंक फावना
कित्याक पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता की अंकवार मरी लग्नाचें उतर जाले उपरांत आपल्या गोवाशी परतून गोवाशी त्याच्या घरांत पावच्या आदींच ती गोडबेस जाली. आनी हें सारकें न्हय. एक आवय जी काजाच्या आदींच लग्नाच्या आदींच गोडबेस जाता हें सारकें न्हय. थोडो वेळ उगडास करुया ह्या देवाच्या उतराचो आमकां सारकी समजुणी घेवंक. कित्याक जो लोक ही आटकोळाक दाखयता ही तांची समजुणी सारकी न्हय. पवित्र पुस्तकार भागवंत मातयाच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचता क्रिस्तस जल्म असो जालो. ताचे आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें. पूण ती एकठांय येवचे आदींच पवित्र आत्म्याचे पदवेन ती गोडबेस आसा म्हूण घुमून आयले. आनी तिचो पती जुजे जल्मून मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली आनी देखून तिका गोपती सोडून दिवंक तो येवजितालो. पूण देवाचे पदवेन देवान ताका समजुणी दिली. कित्याक मरी गोडबेस जाली देवाचे पदवेन. आनी त्या पासत जुजेन तिका आपली पतीन कशी घरान घेवंक भिवंक फावना म्हूण. आनी जुजेन तशें केलें. मरयेक आपल्या घरान घेतली. आतां ही समजुणी घेवच्याक उगडास आमी करुया की आमचे मदें जायते फावटी म्हणटा लग्नाचें उतर जाल्लें म्हणजे एक चेडो आनी चेडू खुशी दाखयतात कासार जावच्याक लग्न जावच्याक. पूण आजून तांचो एक वट जावंक ना. पूण जुदेवांचे मदें आदले खोरानांत अशें न्हय आसलें. जुदेवाचे मदें व्हरतले जेन्ना लग्नाचें उतर जाल्लें तेन्ना ताका पतीन म्हणटालीं. पूण काजारची रीत सोंपोवंक एक दादलो आपली बायलेक कांय म्हयन्यांनी की वर्सान तिका आपल्या घरांत घेतालो. आनी तेन्ना काजराची रीत लग्नाची रीत तो फुडें व्हरतालो. पूण उगडास करुया की पवित्र पुस्तक आमकां सांगता की जेन्ना जुजे आनी मारयेचें लग्नाचें उतर जाल्लें ती जावंक पावली पती आनी पतीन. आनी ती आमकां मेळटा पवित्र पुस्तकार. आदले करारार आमी वाचता सुरकेच्या पुस्तकांत 22 आवेसरांत तेच परी दुसरे सुबुर्तींत तेच 22 आवेसरांत परतून आमकां मेळटा लग्नाची उतर जाल्ली बायल म्हणटात पतीन त्या मनशाची. आनी भागवत मातयेव जे हांवें वाचलां आतां सगळें उतर जाल्ले उपरांत रोखडेच दुसऱ्या ओडीन म्हणटा जुजे तिचो पती. आनी त्या पासून ते म्हणटा हें लग्नाचें उतर काजाचें उतर जाल्लें मारये आनी जुजे वरवीं ती दोगांय जावंक पावली पतीन आनी पतीन एकामेकाची. आनी त्या पासून थंय म्हणटा सायबीन गोडबेस जाली न्हयच एका काजारच्या आदींच पूण आतां त्या लग्न जिवितांत पती पत्नी म्हूण तांचें लग्न आसुल्लें. पूण देवाचे पदवेन ती गोडबेस जाली. आनी त्या पासून जुजेन ही ओळख मेळ्ळे उपरांत तिका आपल्या घरांत घेतली. पूण तेच्या आदी म्हणटालो तिका घेवंक घरा घेवंक तो भियेतालो. पूण जेन्ना तेजे देवान तेचें मन उजवाडायलें जुजेन तिका आपली पती म्हूण घरा घेतली. ही आमची समजुणी जी आमी घेवंक जाय. केन्ना कोणा मनीस म्हणटात हे उशीर जाला तोशीर जाला बायल ही बायल सारकी न्हय ते वरता चुकीची येवजण त्या मनशाची. आनी ते पासून गरज आमी सारकी ओळख घेवच्याक पवित्र पुस्तक आमी वाचूंक जाय. ते बुद्ध्याचो बरोबर जेजून दवरले आमकां ही पवित्र सभा आमकां सारकी शिकवण दिवंक. आनी त्या पासून पवित्र पुस्तकाचे बरोबर पवित्र सभेची शिकवण आमी घेवंक जाय. ताची ओळख घेवच्याक सारकी. आनी त्या पासून जायते बरें उगडास करता जो तुजो मदें तुज्या मनांत आडखळ आसा की कसलो दुबाव आसा पवित्र पुस्तकांत तुमकां असले आडखळ मेळटा
भिवू नाकात फादरशी वो बरे जाणार मनशाची वचूंक आनी ताची आदार घेवच्याक आनी ती हो गरज आमी करूंक जाय. जायते म्हणटा आमी शिकयला आमी मानूंक जाय पूण तेंच पुरो न्हय. वो आमचो बाबार्थ उदीक उदीक आमी वाडोवंक जाय आनी उदीक वाडल्यार आमचो देवाचो मोग पेरेचो मोग आमच्या काळजान वाडटलो. नातूर आमी एक भुरग्याची भाशेन म्हणटलो पाद्रीन सांगला मायन सांगला पळोव ना, आमच्या गिन्यानार पूर्ण समजून आमी घेवंक जाय. आनी ते पासून म्हाका तुमचे लागीं गरज पडल्यार विचारूंक भियेनाकात. आमी सगळीं अस्कोत मनीस, म्हाकाय शिकूंक पडटा आनी जो तर हांव हें सांगता तुमकां जायते दीस जाले हांव वाचता. कित्याक आमी म्हणटा सायबीण उतरी खरीच भागीवंत आनी त्या देवाचें उतर समजून घेवन ही वळख तुमकां हांव फावो केल्या. मागया सायबीण म्हाका आमच्या गिन्याना वयर आमचें गिन्यान बरें करूंक घट करूंक आनी आमचो बाबार्थ आमी एकामेकाशी परगोटूंक. आनी विस्वासान सायबीणीचो आदार आमी मागुया. भोव कोण बडे आंकवार बरे उगडास दवर कोण तरी तुजो आसरो घेवंक लागलो. तुजो आदार मागोंक आनी तुजी मजत सोडूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवना. ह्या भरवशान रावन हांव तुज्या गोपान धांवन येता. ह्या ओंकारीची ओंकारी माय म्हजी, तुजे सरशेन हांव येता. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुज्या मुखार उबो रावता. हे देवाच्या पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपरवा करूं नाका पूण दया करून ते आयकून घे आनी फळादी कर. आमेन. जेजू हे पवित्र साक्रामेंतांत आमचे मदीं आसा. जेजू आमचो सोडवणदार, जेजू आमचो देव, ताका आमी नमस्कार करता. ह्या वेळार ताचो आशिर्वाद आमी मागता. आमचे दुखींत आमचे कोश्टांत हे बिदेंतली आमकां सुटका दिवंक. विस्वासान मागुया. काकुत्सरा सुमे जेजू ओगणीत नासले काकुतीन आनी शेवट नासल्या मोगान ओजेपांच्या आल्तरा वेल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सोंपू पर्यान. तुजे दुळप दयाळपणान आमचे मती गिन्याने वयर तुजे सोते चलय. तुजे बऱ्या मोगान आमकां शेगवणीची वाट तांकोवंक शिकय. तुजे थोर बळान सगळे कोनिश्टांतांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवंत देवस्थानांत सर्गार भोगूंक तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमेन. विस्वासान पिडीवंताच्या पासत आमी मागुया. आमचो आदार आसा सुम्याच्या नांवार स्वर्ग आनी संवसार वचला. म्हजी मागणी आयकून घे सुमया आनी म्हज्या रुदान तुजेशी पाव सोपेस्पोत जेतो येसूं आनी तुज्या आत्म्या थंय प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सुम्या देबा तुज्या भुरग्यांक फावो कर. सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनंतवंत आदारान भाग्यवंत सदांच सांगपार मोरयेच्या ती निवारूंक हे काळाचे कोंतेंतली आनी बगूंक पावोवंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुमी जेजूक क्रिस्त तुमचे मोदें आसूं. तुमकां राखूंक, तुमचे बेशी तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमचे जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचे आशिर्वाद घालूंक तूं जो बापा पवित्र आत्म्या सांगती जियेता राजवट करता सासणाच्या सासणांक. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेचे मागणे वरवीं सोर पदवीदार देवाचे वेसांव बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे तुमचे बोध देवूं आनी सदांकाल तोगूं. आमेन. Marie povici trartaun, do godviancia dolean
सगळे शाश्वत आदाराची माये सरपट तुझ्या पाया लागी तुझी वेंगेन बाळग तुझो आराम तुझ्या सुख दुखाचो केदो संतोष खोल दुख तुझे माये तुकाच ते थावे येद्या वोडत्या साक्रामेंतान सुरपोट नमस्कार करूया त्या पोन्या दाखल्याचे बदले नव्यो रीती आदार्या अस्कोत विश्वाक आदार दिवच्या बावडतान सोत मानुया जशे बापाक तशे पुताक ओनन आनी स्तुती जावं नो मानवर नो पदवी प्राता फागो गाजो दी दिवना दोगाय तान उपजोन येतोल्या एक सारकी वाकाणी जावं आमेन. प्रार्थूया. देवा, ह्या ओजेपांच्या साक्रामेंतान तुझे क्वेश्चनचो उगडास आमकां दवरलाय. नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुझ्या कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदांकाल बगूंक तुजे सोडवणेचो फोड तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सदैव जावं देव, सदैव जावं ताचें पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं ताचें पवित्र काळीज, सदैव जावं ताचें अमोलीक रगत, सदैव जावं जेजू आल्तरा वयल्या पवित्र साक्रामेंतांत, सदैव जावं पवित्र आत्मो बुजवणदार, सदैव जावं देवाची गोड माय भोगभाग्यवंत मरी, सदैव जावं ते पवित्र निष्कळंक गर्भ संभोग, सदैव जावं ती अनंतवंत कुडी आत्म्या सयत सगार व्हरप, सदैव जावं मारयेचें नांव ती अंकवारानी माय, सदैव जावं भाग्यवंत जुजे तुजो भोव निर्मळ पती, सदैव जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तांताय. माय बोमोगळ माय सुंदरी आदार मागता आदार दी कोता भीड विचित्राक वारी पाव माय पाव प्रताव आमी माये पाव तो पाव आमकां माये पाव तो पाव आमकां पाव सोरवोय उस्क्या गोदीनी माये पाव प्रताव आमी माये पाव दुखी गोदीनी पिडेस्ताक वळवळ्यांनी
तोच पोतो माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोर्वोय उस्क्या कोतीनी माये पाव प्रताव आमी यादनिका पावाद्रिंग बोयना पाप सायबाग राजोड गिया आमी तांचे पोरकूण गायतल्या सांगाती सुखदी स्वर्गार माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोर्वोय उस्क्या कोतीनी माये पाव प्रताव आमी माये पाव आंगार नाचलोल्या आमची काळजां आवडलेल्या तांकां तुज्या गे मायासऱ्यान राख सांबाळ बरबितोल्या माये पाव तूं पाव आमकां माये पाव तूं पाव आमकां पाव सोर्वोय उस्क्या कोतीनी माये पाव प्रताव आमी